म्हापसा क्रायमान दिसान दीस वाढ जायत आसा। रेंट कार गाडयांचे अपघात खूप जाल्यात, मात रेंट कार चोरिल्ल्याची घटना म्हापशेच्यान समोर आयला। हरियाणाच्या एका ट्युरिस्टान 4 दिसां खातीर म्हणून एक गाडी बुक केल्ली, मात चौथे दिसा सावन त्या गाडयेचो GPS कनेक्ट जालो ना, तशेंच त्या ट्युरिस्टाचो कांय पत्तो ना। त्या ट्युरिस्टा कडेन कांय कॉन्टॅक्ट जायनाशिल्ल्या कारणान गाडयेच्या ओनरान रोखडीच म्हापसा पुलीस स्टेशनार धांव घेतली, मात पुलीस व्हेरिफिकेशना उपरांत समजलें की ट्युरिस्टान दिल्ले डॉक्युमेंट्स बोगस आशिल्ले। सद्याक पुलिसांचो ह्या प्रकरणा बाबतींत फुडलो तपास चालू आसा। आम्ही एक कस्टमर आमकां फोन लायलेलो, आमी ऑफिसासून आमची गाडी आमकां फोन येयलो की गाडी जाय म्हणून 4 दिसां खातीर। सो आमकां फोन येयलो, आमी गाडी घेवन येयली हांगा म्हापसा बसलो गाडी घेवपाक। एकूच येयलो आनी सांगपाक लागलो गाडी म्हाका 4 दिसांक जाय। पेमेंट बीन केलो, विडियो बीन काडलो, DLाचो फोटो घेतलो सगळो आनी आधार कार्ड ओरिजिनल कॉपी घेतली तेजे सो ते हार्ड कॉपी आनी गेले आमी। ताका सांगलें आमी टर्म्स एंड कंडिशन रिसीट सगळें दिलें ताका आनी ताका विचारलें कितले दीस रावतलो हांगा सगळें। मागीर GPSाचेर 3 दीस बरो भोंवलो तो हांगा पर्वरी, सांगोळडा किंवा सगळें भोंवलो। मागीर 9 तारखेक रातचे 8 सुमार आमकां GPSाचेर डिस्कनेक्ट दाखोवपाक लागलो। रातची सकाळीं पळयलें आमी तें कितें जालें तें। मागीर सोमते हांगा येयले पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन दिवपाक की गाडीचे GPS डिस्कनेक्ट केला म्हणून। मागीर कंप्लेन दिवन इन्वेस्टिगेशन चालू करता म्हणलेलें। तुमची कितें रेंटाक दिवपाची कितें? रेंटाक आमची रेंटाक दिता न्हू आमी गाडयो, रेंटाक दिता। ओके, नांव कितें तेजे एकूजाचें नांव प्रदीप सिंग। आनी तो खंयचो? तो हरियाणाचो। हरियाणाचो। हो आतां गोंयांत कितें भोंवपा खातीर येयलेलो? भोंवपा खातीर आमकां एकटो गेल्लो येयलो आनी एकटो येयलो आनी पयलीं एकटो येयलो तो म्हणपाक लागलो एक दीस म्हाका गाडी जाय म्हणून दिली आनी म्हणपाक लागलो बस स्टँडार म्हाजी फॅमिली रावला म्हणून। आमी ताका विडियो काडून सगळे डॉक्युमेंट्स बीन सगळे क्लियर करून ताका गाडी हँड ओवर करून पेमेंट कॅशान दिली आमकां। कसली गाडी? वेन्यू SUV, ओके, SUV मॅन्युअल 4480 गाडी। ओके। खंयच्या दिसाचेर आतां सद्या ही मिसींग? 6 तारखेसून 9 तारखेक 4 दिसां घेतली तेणी गाडी। 10 तारखेक तेजी सकाळी रिटर्न आसली गाडी 9 सुमार। आनी पेमेंट केलो ताणें? पेमेंट 6000 केल्लें तेणी। ओके। तुका केन्ना कळ्ळें गाडी ना म्हणून? आमकां सकाळीं कळ्ळें, सकाळीं GPS चॅक केलो न्हू, वायर डिस्कनेक्ट म्हणून दाखोवपाक लागलें। सो आमचे येयले आनी पुलीस कंप्लेन केली। आतां पुलिसांनी कितें सांगलें? पुलिसांनी सांगलें इन्वेस्टिगेशन चालू आमकां चालू। कॉपी दिला आमकां। जशें तुवें म्हटलें की तुमी एवरीथिंग इज फेक आशिल्ली, सगळें फेक आहा? वी गॉट न्यूज फ्रॉम पुलीस। फेक आहा पुलिसां सगळें? कडल्यान कळ्ळें। मागीर तुमकां पयलीं कांयच कळोंक ना? ना, आमचे कडेन ते मशीना बीन उरना न्हू चॅक करपाक, म्हणजे आधार कार्ड मेन आतां। तुमी कितें कितें डॉक्युमेंट घेतलेले? आमी फोटो तेजो DLाचो फोटो फोनार घेतलेलो आनी आधार कार्ड हार्ड कॉपी घेतलेली ती कस्टमराचो। प्रदीप सिंग म्हणून हरियाणाचो तो।